असे जे मेडिसिन असता जेन्ना दोतोर खंयचे मेडिसिन प्रिस्क्रायब करता त्या प्रत्येक मेडिसिनाचो एक डोस असता आणि ते मेडिसिन त्या डोसा प्रमाणेच पेशंटाक पावूंक जाय जाल्यारूच त्या मेडिसिनाचो इफेक्ट दिसून येता। आता कशें आसा जशें की एंटीबायोटीक आता जर दोतोरान प्रिस्क्रायब केले थंडी जाल्या किंवा कसल्या इन्फेक्शना खातीर जर प्रिस्क्रायब केले ताजो एक पर्टिक्युलर एक डोस असता आणि त्यो त्या प्रमाणे जश्यो दोतोरान सांगल्या जशें की सकाळी सांजचे आणि कितल्या दिसा खातीर हे लक्षात दवरूंक जाय। मेन म्हणजे कितल्या दिसा खातीर ते लक्षात दवरूंक जाय आणि तो तितल्या दिसाचो कोर्स कंप्लीट करूंक जाय। कशें आसता एक गुळी जेन्ना आमी घेता किंवा 2 गुळयो घेतल्यो एकदां जिवाक बरें दिसता आणि बरें दिसल्या उपरांत पेशंटाक अशें दिसता की आनीक आपल्याक आतां गुळयो घेवपाची गरज ना आपल्याक बरें दिसलें पूण जो तुज्या कुडीन जो जर्म असता जो जंतू असता त्यो 2 गुळयो गेल्यो की तो मातसो थंय निबावल्या सारको जाता पूण तो कायम सारको मरना आणि त्या खातीर हे इन्फेक्शन मागीर परत जावं येता। म्हणून कितें करूंक जाय तो कंप्लिटली जर तो जंतू जो जर्म आसा तो मरूंक जाय आणि इन्फेक्शन पूर्णपणे जर क्लियर जावंक जाय जाल्यार ज्यो मेडिसिन दिल्या जितल्या दिसा खातीर तितल्या दिसा खातीर तो कोर्स घेवन मेडिसिनाचो कोर्स कंप्लीट करूंक जाय। नाजाल्यार ते जे मेडिसिन तुमकां दोतोरान दिला स्पेशली जर एंटीबायोटीक आसा जाल्यार ते मेडिसिनाचो तुमच्या आंगान रेजिस्टन्स तयार जाता आणि दुसरे फावट तुमकां ते एंटीबायोटीक तुमच्या कुडीक लागू जायना आणि मागीर हायर एंटीबायोटीक दिवचे पडटा म्हणजे व्हडलो डोस दिवचो पडटा। सो ते हे अशें जावचें न्ही म्हणून दोतोरान ज्या प्रमाणे मेडिसिन प्रिस्क्रायब केला जशें की जर त्यो 5 दिसाचो जसो कोर्स आसा जाल्यार तो 5 दिसा खातीर घेवपूच जाय 2 दीस घेवन गुळयो भायर मारपाच्यो ना। एंटीबायोटिकूच न्ही इवन जर कोणाचे हिमोग्लोबीन कमी आसा किंवा जर घटाये खातीर खंयच्यो गुळयो दिल्या एक दीस घेतकच बऱ्यो दिसता म्हणून त्यो बंद करप ना त्यो कंटिन्यू सारक्यो करप तेन्नाच ताजो इफेक्ट दिसून येतलो। तशेंच जर खंयचे मेडिसिन एक बाटली दिल्या म्हणून थोड्यांक कशें दिसता दोतोरान सांगलां आज एक दीस इल्ले घे फाल्यां एक दीस इल्ले घे म्हणजे अशें वेवस्थीत जसो डोस दिला तसो दिसाक 2दा असो दिला पूण ती बायलेक जर अशें दिसलें की 2दा घेवन आपल्याक खूब बरें दिसलें म्हणून तिणें जर कितें केलें एकदम सगळी जर बाटली घेतकच आपल्याक एकदम बरें दिसतलें अशें समजून जर एकदम घेतलें जाल्यार ते ताज्या जिवाक माल पडटलें। म्हणून कितें करप जशें दोतोरान सांगलां तशेंच फॉलो करप आपूण मेडिसीन बदलप ना। आनी एक गजाल आसा जी हांव सगळ्या लोकांक मेरेन पावोवंक सोदता की डायबिटीजाचे मेडिसीन आणि हायपरटेन्शन म्हणजे ब्लड प्रेशराचे जे मेडिसीन आसा जेन्ना डॉक्टर तुमकां प्रिस्क्रायब करता तेन्ना त्यो गुळयो जश्यो डॉक्टर सांगता तश्यो घेवप आणि जो मेरेन डॉक्टर बंद कर म्हणना तो मेरेन बंद करप ना। कारण थोडे लोक अशें करतात की आज म्हजी शुगर आता सगळ्यांकडे घरा ग्लुकोमिटर आशिल्ल्या कारणान चडशीं जाणां घरा चॅक करतात आणि म्हजी शुगर आज बरी आसा म्हणटात आणि मेडिसीन घेवप बंद करतात। थोडीं जाणां प्रेशर सुद्दां अशेंच करतात की म्हजें आज प्रेशर बरें आसा म्हणटात आणि बंद करतात आणि हाजो परिणाम असो जाता की एकदां सडनली प्रेशर वाडटा किंवा डायबिटीज वाडटा आणि मनशाक एकदां मागीर सिम्पटम्सूय दिसना। सो हे सगळें टाळपा खातीर दोतोराक कन्सल्ट केल्या शिवाय दोतोराक कन्सल्ट केल्या शिवाय मेडिसीन हे बंद करप ना। स्पेशली हायपरटेन्शन डायबिटीजाचे जे पेशंट आसा तांणी ओके आणि मेडिसीन कंटिन्यू सारखे व्यवस्थित घेवपाचे। तुमची डायबिटीज आणि प्रेशर जे नॉर्मल आसा म्हणटा ते ह्या मेडिसिना खातीरूच नॉर्मल जावन उरता। सो ते नॉर्मल जाला म्हणून बंद करप ना दोतोराक मेळून एवरी मंथ दोतोराक मेळूंकूच जाय। Camp has been organized in our ward here in Karona, and it is a good initiative taken by the health center to organize this camp because it's very beneficial for all of us. There has been screening for cancer screening, for diabetes, for blood pressure, and all the basic health requirements whatever have been screened here. So everybody should make use of this opportunity
and participate. And it has been organized very well. So we are very grateful for having this. How important it is to check your health regularly? Yeah. So there are sometimes some signs which we ignore and we are not aware. So by coming here, there are things which we come to know about health, and we should. That's why we should participate in the health camps whenever, as and when it is organized. आमी TB मुक्त भारत हो 2026 आमी एलिमिनेट करपाक चिंतला. तेका लागून आमी लोकांक अवेरनेस दितात आनी आमी एवरी फिल्डान वचून घरांनी वचून आमी तांकां सांगता तुमकां बाबा कसली सायन्स एंड सिम्पटम आसा जाल्यार आमच्या हेल्थान येवन टेस्ट करपाक जाय. स्पुटम टेस्ट आसा, ब्लड टेस्ट आसा. तेन्ना लोकांक आमी चडूच तांकां आसा सायन्स एंड सिम्पटम दिसता जाल्यार एक्सरे काडटा आनी तो एक्सरे आमी सांगता तांकां. आमचे कडेन मिशीन आसा, ते मिशीन सांगता बाबा तुका कितें आसा जाल्यार कळटा. तेन्नाच आमी मागीर ताका डॉक्टराक कन्सल्ट करता आनी आमच्या हेल्थान फ्री मेडिसीन मेळटा. इतलेंच न्ही, लोकांक म्हयन्याक 1000 मेळटा आनी आमी तांकां सांगता की तुमचो बँक नंबर दिवाय म्हणून. आनी तेच भाशेन आमी तांकां बरो आहार दिवपाक सांगता, घेवपाक सांगता. कशें कितें जेवपाक जाय, कितें खावपाक जाय तें आनी कशी नितळकाय जावपाक जाय ती. आनी जर तर कोणाच्या घरान कोणाक TB पेशंट मेवलो जाल्यार तांकां आमी सांगता कशें प्रिकॉशन घेवपाक जाय. ही सगळीं तेंची लक्षणां आसा की तोंडार तेणें लेस दवरपाक जाय आनी कशे भाशेन आपलें प्रोटेक्शन करपाक जाय आनी दुसऱ्यांक हें इन्फेक्शन दिवंक जायना म्हणून. ही TB आहा ते 6 म्हयन्यां भितर क्युअर जावंक शकता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सायन्स एंड सिम्पटम्स कितें ते TBच्यो. सडनली मनशाची वेट लॉस करप, मनशाक जेवपाची रूच आसना, रातची न्हीद पडना, घाम येता रातचो आनीक थुंकयेंतल्यान रगत पडटा आनी खोकली थांबोन थांबना. असल्या जाग्यार तुमी असले तर तुमकां कसले सायन्स एंड सिम्पटम आसा आनी तेन्ना तुमी एक्सरे काडपाक आनी डॉक्टराक मेळोन थुकीचो तपास करपाक जाय आनी एक्सरे काडूंक जाय. हॅलो, माझे नाव श्रुती राणे. हांव PSC आल्दोना हेच्या अंडर ANM म्हणून काम करता. आयज हांगा कारोना आमी एक कॅम्प दवरला. थंय आमी आयज ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करता. ब्रेस्ट एग्जामिनेशन आमी फक्त स्पेशल बायलां खातीर करता. कांयशा कारणामुळे जी बायलां आसता घरान कामाक कितें बिजी उरता, तांकां आपल्या स्वता खातीर टायम असो नासता. सो तांकां आमी आयज कॅम्प दवरून तांकां लागीं हाडले की तेंच्यांनी आपले स्वता खातीर म्हणून ब्रेस्ट एग्जामिनेशन करपाचें. त्या ब्रेस्ट एग्जामिनेशनान आमी तेंचे आमच्या कडेन डिवायस आसा. सो त्या डिवायसान आमी तांकां चॅक करता. ते आमी म्हणजे चॅक करून डिटेक्ट करता की कितें तांकां गाठ जाल्या. फुडें वचून मागीर ती गाठ कॅन्सराचेर ना पडपा खातीर ती डिटेक्ट जावन ताका बेगींतल्या बेगीन ट्रिटमेंट दिवन ते ऑपरेट करून आमी तांकां तेंची लायफ वाचोवंक शकता. आयज हांव सगळ्या बायलांक रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हांगाच न्ही, आतां सगळ्या फूल गोंयांत कॅम्प चल्ला. सगळी कडेन खंय ना खंय खंयच्या PSC अंडर CSC अंडर सगळ्याक कॅम्प चालू आसता. हे एरियेक रावता म्हणून हांगाच न्ही तर खंयूय केन्ना गेली की ते कॅम्प चालू आसा. सर्विसीस ज्यो मेळटा त्यो घेवपाच्यो, स्वता खातीर टायम काडून ते आपूण स्वता खातीर टायम काडून तेंच्यांनी ते सगळे आपली सर्विसीस घेवन स्वताक टायम दिवपाचो आनी आपल्याक टेस्ट करून घेवपाचें.